आज आमचो प्रचार घरोघर प्रचार आसा तो नेतुर्ले विलेज पंचायतीन आसा। नेत्रावळी गांव हो एक असो निसर्ग संपन्न असो गांव आणि ह्या गांवां भितर म्हज्यो खुबश्यो योजना आशिल्ल्यो। हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो त्या वेळार आमी जायते प्रोजेक्ट हांगा हाडले। एक इको टुरिजम कॉन्सेप्ट घेवन हांगा एक वेगळे तरेचे म्हणजे हॅरिटेज टुरिजम आमकां डॅवलप करपाक जाय आशिल्लें। तुमी पळयतात की नेतुर्ले गांव आनीक तो सरपंच म्हजे बरोबर आशिल्लो शशिकांत गांवकर। आनीक त्या वेळार आमी प्रत्येक घरा घरा कडेन पावपाचे रस्ते केले आनी आशिल्ले रस्ते हॉट मिक्स केले। आनीक तुमी पळयता नेतुर्ले गांवांत भितर सरतनाच एक बरें सुंदर अशें स्कूल आमी परत डॅवलप केलें। ताजे ऑपोजीट एक आमी प्ले ग्राउंड केलो। तुमी जर नेतुर्ले गांवांतल्यान मातशे भितर सरले जर जाय जाल्यार फुडें वचून बुडबुड्यांची तळी थंय तुमकां पळयतली, ती डॅवलप केली। टुरिजमाच्या दृश्टीकोनांतल्यान थंय बरे तरेन लोक पर्यटन येवपाक जाय आनी लोकांचो वेवसाय जावपाक जाय ह्या पार्श्वभुमीचेर आमी हें सगळें करताले। परत थंयच्यान लागींच तुमी पळयताले की मिनरल फावंडेशनांतल्यान एक अनोखी अशी अंगणवाडी तयार केली। तुमी फुडें आयले जर जाय जाल्यार बाजारांत नेतुर्ले जेन्ना तिस्काचेर वता तेन्ना तुमकां पळयतले की सुंदर अशें एक पंचायत बिल्डींग पळयली की तीन मजली पंचायत बिल्डींग आनी ह्या बिल्डींगे भितर सगळे सुखसोयी आनीक पंचायतीक रेवेन्यू जावपा सारक्यो गोश्टी तातूंत भितर केल्यो। तुमी ताजे सायडीन पळयले जर जाय जीम डॅवलप केलो किंवां ते स्कूल जे बाकीचे जे प्रायमरी स्कूल आशिल्ले ते डॅवलप केले। ताजे थंय अंगणवाडी आनीक एक अंगणवाडी केली। आमी साळजिणी म्हणटा तो गांव आसा। ह्या साळजिणी गांवांत भितर सादारण 8-9 किलोमिटरांचेर रस्तोच नाशिल्लो, एक पांयवाट आशिल्ली। त्या पांयवाटेचें रुपांतर आमी रस्त्यान भितर केलें आनीक थंय रस्त्या आतां त्या लोकांचे त्रास कमी जाले। थंय कदंबा बसीची सेवाय दिली। आमी तुडव सारको भाग डॅवलप केलो, तुडव वचपाचो रस्तो केलो, साळजिणी वचपाचो रस्तो केलो। ह्या सायडीन तुमी पळयताले की कल्ला गांवांत वचपाचो रस्तो जालो। आयज ते सगळे रस्ते परत एक फावटी ताजी वाताहात जाल्ले आसात। 8 वर्सां जालीं ताजेर कांयच परत मरम्मत केली ना। म्हणूनच आयज परत एक फावटी आमकां दिसता की आमी परत ह्या भागाची विकास आनी उदरगत करपा खातीर येवपाक जाय।